सगळ्यांक वश्यो पळयनारांक येवकार आनीक देव बरें करूं. आयज आमचे मदें आसा दिगंबर कामत. येवकार तुका दिगंबर बाब. कितें रे फकत दिगंबर बाब? आरे हांव देवा लागीं उलयतां डायरेक्ट फेस टू फेस. आय एम नॉट इवन यूजिंग मोबायल. सांत म्हूण म्हाका सांत दिगंबर. पूण तूं आजून ऑफिशियली सांत जावंक ना न्हू रे. म्हाका सांत करपाक गरज ना. म्हाका देवान डायरेक्ट विचून काडला. तर देव तुका कसो मेवलो आनी तूं देवा लागीं कितें उलयलो? हांव देवाक मेळो गेलो ना, देव म्हाका मेळो गेलो. आमचें गोंयें सांबाळ म्हूण देवाक जाय आसलें की हांव बीजेपीक जॉयन जाल्लो, देखून हांव बीजेपीक गेलो. सारकें देवान कित सांगिल्लें तुका? हांव एक दीस देवा बोगले गेलो आनी गोंयचे सगळीं प्रॉब्लेम्स सुटावें करून सांगलें. देवान म्हाका परत सांगलें की तूं तुजें डिसिजन घे, हांव आसा तुज्या सांगाताक. आतां तूं बीजेपीक जॉयन जालो, पूण इलेक्शना आदीं तुमी सगळ्या मंत्र्यांनी सोपूत घेतलेलो इगोर्जीनी मंदिरांनी आनी दर्गा वचून की तुमी काँग्रेस सोडून केन्नाच वयचे नात म्हणून. चोय, हें सगळें हांयें केलें ना, हें सगळें देवान केलां. आनी आयज देवान आनी एक सांगिल्लें म्हाका, आयकों जाय तुका? कितें? फाल्सान तूं गोंयचो सीएम जाव म्हूण. कितें? आनी येत्या म्हयन्याक म्हाका पीएम जाव म्हूण सांगिलां. That's the funniest thing I've ever seen in my life.